धारबांधोळा मरड गिडगे या ठिकाणी जलस्रोत खात्यातर्फे पाणी अडवा पाणी जिरवा या योजनेअंतर्गत बंधारा बांधण्यात येत आहे. मात्र या बंधाऱ्याला स्थानिकांनी विरोध केलाय. गावकर यांनी मंत्री दीपक पाऊसकर यांची भेट घेतल्यानंतर बंधाऱ्याचं काम 2 दिवस बंद होतं. मात्र सोमवारी हे काम पुन्हा सुरू करण्यात आल्यानं या ठिकाणी तणाव निर्माण झाला होता. या बंधाऱ्याचं काम 75% पूर्ण झालं आहे. तसंच स्थानिकांना या बंधाऱ्याचा कोणताही त्रास होणार नाही अशी अधिकाऱ्यांनी समजूत काढण्याचा प्रयत्न केला. मात्र हे प्रयत्न असफल ठरले. या बंधाऱ्यामुळे पाण्याची समस्या उद्भवणार असल्याची भीती स्थानिक महिलांना आहे. त्या खातीर आम्ही हो बंधारो आडेला असा. आम्ही मरडगावचे, आम्ही एसटीची सगळी लोक असा. आणि पयर आम्ही सांगून ऑफिसा गेली, पहिली मागी पंचायती गेली, मागीर आमदाराकडे गेली. मिनिस्टरान सांगले आमकां बंद करता म्हूण. अजून सद्याक बंद जावना, चालू कसो दवरलो तेंच्यांनी. कोण मिनिस्टर? पावसकर, PWD. पहिली हो बांधता बीन म्हणून तुमकां बांधलं जाल्यार तुमकां किती त्रास होता? आणि वयल्यान आमच्या 2 सकयल असा, ते आम्ही बंद दवरले असता. बांधलेलो नाकाच. हेजे किती असा, उदक एप्रिल मे म्हयन्यात चड जायना. जितके उदक जाता तितके तो काढीत रावतलो. आणि आमकां मागीर फुडें उदक 5 सण मेळटा. तो कितें म्हणटा, बांधाऱ्या वयल्यान आमकां उदक दिता म्हणटा. पण आमी अनुभवली घेतले असा न्हू, उदक आमकां चड मे पास जावचेच नाल्या आमकां तो पास करून दितलो खंयचो. उदक त्याच्या बांधाऱ्या सकयल उरतले. जे साठा ते उदक तो काढतलो. मागीर पास आमकां खंयचे करतलो उदक सांग. म्हणजे हे वाळाक तुमकां बंधार नाका? बंधार नाका. हे उदक तुमकां हे आता थोडे थोडे येतात. ते तुम्ही उदक खंय वापरता? तुम्ही भाजीपालो करता? भाजीपालो करता. रोप लायला? रोप लायला. रोप लायला. सो बांधलं जाल्यार तुमकां उदक मागीर मेळचे ना? चुकल्या. जेन्ना मंत्री आमदारान बी हांगा ते उद्घाटन केले तेन्ना तुम्ही नाशिक कोण? आमकां जेन्ना हे उदक खोदू सकल पावलो कपडे धुतो तो तेन्नाच आमकां कळ्ळें की हांगा कितें तरी काम चालू आसा म्हणून. तरी आमी म्हणटा कोण करता दिसता म्हणलें. तुमकां लोकल पंचान बी कोणी सांगना? आनी आमकां एसटीचे लोकां अशे त्रास करता. आनी आमी सगळी कुळागर सगळ्यांची भाजी बिजी रोवपाचे सगळें आसा सकयल. गायो म्हशी बिशी सगळें तेंकां मागीर उदक मेळपाना. जो पर्यंत सरकार हे बंद करना तो पर्यंत तुमचे काम चालू करू दिवपा? म्हशी बिशी सगळी लोकांनी सरकारान आमकां उतर दिली न्ही? आमदारान आमकां उतर दिलें की आपूण बंद करता म्हणून. मागीर कशें चालू केलें सांग? आमी कोणाचे विश्वास दवरपाचो? तुमचे वाड्याचें नांव कितें? बंद करता म्हणून शेनवारीच्यान जातालो. तो दुसरे दिसती पंचायतीन येयली. पंचायतीक सरपंचाक कडेन सगळो सरपंचान सांगता. सरपंचान मागीर आपूण येवन पळयता म्हणून मागीर हांव येयलो. हांव येयलो आनी हांव तेंकां सगळ्यांक घेवन हांगा सायडीर येयलो. तेन्ना काम तेंगेले हिंगले चालू थोडे आशिल्ले, इतले जाल्ले, हे घालनाशिल्ले दोनी हे भरला पळय ते घालनासले. मागीर आमी दुसरे दीस सांजची सगळ्यांनी मिटींग घेतली. मिटींग घेवन ठरयलें कितें, हाका मिनिस्टराक वचून मेळपाचें कन्सर्न आमदाराक. आमदारा कडेन 11 सुमार अपॉयंटमेंट घेतली. 11 सुमार अपॉयंटमेंट घेवन न्हू मागीर 11 आमदारान आनी कन्सर्न जे ई आशिल्लो एई आसलो आनी सगळ्यांनी जॉयंट 2 सुमार मिटींग जाली. आनी मिटींग जातकीर आमदारान कितें सांगलें, समज लोकां नाका हांगासर वयलो कित्याक सकयल एक वयर 2 झरी आसा. ते वयर सकयल म्हळ्यार 2 गांव आसा. 3 टोटल 3 गांव आसा. एक मड्डान, शेटीमळ आनी पुर्णेकडे. हे तिनूय गांव हांगा समज बांद घातलो जाल्यार सकयल लोकांक उदक मेळपा ना. लोकांच्या सायडीन सगळीं चडशीं कुळागरां आनी मिरसांगो बी लायिल्ल्यो आसा. सो सादारण 400 लोक सुमार सकयल आसा. सो ते समज हांगासल्ल्यान स्टॉप जाल्यार सगळें उदक पावपा ना. आनी हे फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, मे म्हयन्या म्हळ्यार उदक कमी जाता. कित्याक आतां हो बांद घातला म्हणून उदक हें सद्या उरलां वयर 2 झरी. सो हें तेंचें कितें मागणें आतां आसा पळय तितलें. आनी मिनिस्टरान तेन्ना सांगलें सुद्दां, कित्याक जितलें काम जालें तितकेंच स्टॉप करपाचें आनी फुडें आनी काम करपाचें ना हें कोणाक दिलें? एक सांगलें. आनी काम आनी फुडें करपाक जायना म्हणून. आनी तेगे जितलें काम केलां तितलें बील तेगे करून क्लियर करून दिवपाचें म्हणून कोणाचें, कॉन्ट्रॅक्टराचें अशें म्हणून पळोवन मिटींगे ठरलें. आनी रेडी जालें सगळो. ओके, ई सो रेडी जालो. सो परत आयज पयलें जाल्यार आयज म्हाका फोन केलो. हांव फोंड्या आशिल्लो जाल्यार परत आयज पयल्यार आयज खंय काम चालू आसा. 3 धांवां आनी 1.5 मिटर हायटीचो, 7 मिटर 7.5 मिटर लेंग्थ.
हो बंदारा घातले की तेंका सायडीन दोनी वटेन शेताक आनी कुळागराक उदक दिवपाचें आशिल्लें. आमी तें सगळें गोवर्मेंट अप्रूव जावन येयले आनी वर्क ऑर्डर कडेन आमी स्टार्ट केलें. गांवचे लोकल MLA सरपंच पंच झडपी मेंबर सगळे येवन हांगा आनी फाउंडेशन स्टोन घालून काम सुरवात केलें. बरे भशेन चल्लें. आतां 75% काम कंप्लीट जालां. आतां तें डाउनस्ट्रीम सकल 2-3 किलोमिटर सकल मड्डांतले लोक येवन हांगा आडयतात 3 दीस जाले. लोकल MLA आनी पिडब्ल्यू मिनिस्टरान सांगलां 2 दीस बंद दवर म्हणून. आमी शुक्रार बंद दवरले टेम्पररी. मागीर एजन्सी कितें काम आशिल्लें अशें कितें आज तेणें सुरू केलें. ते लोक आज इतले लोक येवन ते आडयता आनी आतां आमी ते हायर ऑफिसराक रिपोर्ट करतले हें जालां तें. सो फुडें हें काम कंप्लीट जातलें काय कशें कितें सद्या हांव कांय सांगूं शकना. आं म्हाका गोवर्मेंटाच्यान ऑर्डर येवना कांय कितें काम बंद कर अशें म्हणून अजून तरी येवना. सर बंदाराचे कॉस्ट कितले? बंदाराचो कॉस्ट 21 लाख. आनी आतां जो काम जें जालां तेजें कितले प्रमाणें जालें? 75% काम जालां. कॉस्ट कितलो जाला आसतलो? रोखडी तुका पळय 75% 20 लाख. 25% उरलेलें काम? 25% उरलां काम. मिनिस्टर आतां सांगता की चक डॅम हे सगळ्या व्हाळाचेर आनी न्हंयचेर जावचे म्हणून त्याच योजने अंतर्गत हो बंदारो हो आमी फाटली 4 वर्सां लागून सँक्शन करून घेतलेलो. सगळ्यांचें मत अशें आसा की फक्त बाळकृष्ण मराठेकूच फायदो जावचो म्हणून हो बंदारो बांदला. तर तुमकां पत्रकारांक हांव म्हाजी व्हडली तळी जी आतां म्हाजे कडेन ऑलरेडी आसा आनी ह्या बंदाराचें उदक जास्त करून शेती मळकार जे आसा तेंच्या शेतांक वयतलें. म्हाजे कडेन स्वताची व्हडली तळी आसा जी 12 म्हयने उदक दिता. 12 म्हाजे जवळ जवळ 3 पंप वयर चालू आसता. एक पॉली हावसाक आसता, एक डक फार्मान आसता आनी एक सगळ्या कुळागराक चलता. तुमकां ती तळी हांव दाखयतां म्हणजे तुमकां पडटलें की ह्या बंदऱ्याचो उपयोग म्हाका जास्त ना. तो जास्त उपयोग ह्या सगळ्या शेतीमळाचे जे शेतकार आसा तेंची शेतां आतां हीं जीं सगळीं येयल्या हांगासर तेंची एकटेय शेतां पिकयना, भाजी घेयना. हेंच्यांनी इल्लिगल पंप लायले ह्या आनी सगळें शिंपता. आनी हेंकां कोणी स्पॉन्सर केलें ती म्हाका खबर ना. पूण म्हाका दिसता हें देशविघातक आनी दादागिरीचें हें काम हेंचें. हें बरोबर न्ही. तामसोळा दारवडेचे पंच आनी हें जें आसा तें म्हाज्या वाडान पडटा. हो बंदारो चालू आसा तो आनीक म्हाजो जो लोक आसा तो हे सायडीन अर्दो आसा आनी ते सायडीन अर्दो आसा. तेन्ना म्हाजें मत अशें आसा की चड 10 लोकां खातीर 100 लोकांचें आमी लुकसाण करून घेवंक जायना. तेन्ना हांव गोवर्मेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी हो बंदारो जो आसा तो हांगासर स्टॉप करचो. जेन्ना हे जेन्ना पास जालो तेजे कामाचो शुभारंभ जालो तेन्ना तुमी नाशिल्लीं? आमी आशिल्लीं. तेन्ना हांवें म्हाज्या वाडाच्या लोकांक सांगलेले. पुणून म्हाज्या वाडाचो लोक जो शेती म्हळ्यार आसा तेंकां बंदारो बांदल्यारूय फायदो आसा, ना बांदलो जाल्यार फायदो न्हू. सो हे लोक आसा तेंकां खबर नासलें हांगा काम बीन जातलें म्हणून? अशें ती मठांतली लोक म्हणटात न्हू आपल्याक खबर नाशिल्ली म्हणून. शेती म्हळ्यार लोकांक खबर आशिल्ली? खबर आशिल्ली, हांवें सांगलेले. सो आतां 75% काम जाल्लें आहा बंदाराचें. तुमी कितें आसता हे आतां पयशे वेस्ट न्ही गोवर्मेंटाचे? सो पुणून जर चड लोकांक जर लुकसाण जाता जाल्यार तो हांगासर स्टॉप करपाचो. सर्वे जावप योग्य आसले. पयली सर्वे जावंक जाय आसले न्ही? डिपार्टमेंटा मार्फत ही सर्वे जावपाक जाय. कितले लोक सकयल आसा, कितले लोक हे उदकाचेर पोट भरता आनी कितें आपलें हें करता. सो पयली सर्वे जावन मागीर फुडें काम जावपाक जाय आशिल्लें. म्हाका दिसता हे सर्वे जाल्ले ना अशें दिसता. न्हू जेन्ना पास जालो तेन्ना तुमकां पंचायती पंचा सगळ्यांक खबर आशिल्ली तेन्ना तुमी तेन्नाच ऑब्जेक्शन घालपाचें सर्वे जाले कोण? पास जाले तेन्ना मिनिस्टराच्या ऑफिसांतल्यान आदले दिसा बुधवाराक जाल्यार मंगळवाराक आमकां सांजे कडेन फोन केला. सो म्हाका हांव आमी रावता. सो हांगा कळोवपाक आमकां आनी आमकां एक्झॅक्टली आमकां हो तो सकयल दाखयलेलो बांदारा बांदता म्हणून, वयर बांदता म्हणून दाखोवनाशिल्लो. जेन्ना चेंज केलो तेन्ना आमकां कळ्ळें लोक जेन्ना कळ्ळें 8 दिसांनी फास्ट काम केलें कॉन्ट्रॅक्टरान आनी 8 दिसांनी लोकां कडेन लोकांक अशें अशें प्रॉब्लेम जाता म्हणजे तेन्ना आमकां कळ्ळें हेजेर कितें कितें डिफिकल्टी जातल्यो त्यो. बांदारो पयली दुसरे कडेन हो सकयल दाखयलेलो. बंदारो घातला तो तुमकां फायदो आसा? आमकां फायदो आसा न्हू. आमी दिल्लें बरोवन बंदारो जाय म्हणून. आमकां जाय म्हणून. तुमी खंय रावता? आमी हांगा शेती मळ्यार. हो शेती मळ्या खातीर फायदो आसा? हय. शेती मळ्या जवळ जवळ कितले लोकांक फायदो आसा? 100 लोक हे शेताचेर पोसतात. आमी केन्नाच दुकानां वयर तांदूळ वाडिना. तुमी शेत रोवन खाता? आमी रोवन खाता. आनी हे 3 वर्सांक आमी कित्याक रोवना? सोदू पटालें आसतालें पयलीं तेणी विकलें. तो विकलो तो मनीस आमकां माती काडून दिना. आनी आतां सरकारान जर बंद केलो हो बंदारो नाका म्हणून जाल्यार तुमचें कितें मत आसतलें? आमकां सरकारान खंय बंदारो बांदून दिवपाचो? सावळेन कसो बांदता तो बांदपा? आमकां उदक जाय.